हेडलायन येयल्ली की सरकारी कर्मचारी अधिकारी आसा तांकां म्हणजे बायलेक आनी घोवाक सुद्दां दोगांयकूय इलेक्शन ऑर्डरी काडिल्ल्यो आसा. सो जालें कशें की खूब आमकां कंप्लेनी येयल्यो, म्हणजे भरपूर ग्रिवेन्सीस येयल्ल्यो लोकांच्यो. फोन करपाक लागले की बाबा अशें अध्यक्ष अशें प्रेजिडेंट आमची आसा की आमकां दोगांयकूय काडलेले आसा आनी धाकटी भुरगीं आसा. धाकटी म्हणल्यार कशी 1-1.5 वर्साची आसा, मागीर तशेंच 2 वर्साची आसा आनी दोगांयकूय ड्युटी काडल्या. आनी तेंच्यांनी जेन्युअनली म्हणल्यार जो थ्रू प्रॉपर चॅनल जे पळय एप्लिकेशन दिवपाक जाय आसलें बर्थ सर्टिफिकेट लावन आपल्या घोवाची इलेक्शन येयल्या ती दिवं, तेंच्यांनी रीच सर जे पळय डॉक्युमेंट आसा आपले लेटर आसा ते ऑब्जेक्शन कॅन्सल करपाक लागून कलेक्टर ऑफिसान दिल्लें. ते दिले आसतना सुद्दां परत तांकां सेकंड ट्रेनींग येवन तेंचें कांयच आयकलें गेलें ना. तेंचे कडल्यान हें जेन्ना तांकां प्रत्युत्तर जालें तेन्ना आमची सरळ आमचे GSा कडेन उलोवप जालें, परत सेक्रेटरीक सांगलें, आमचें उलोवप जालें की बाबा हें अशें आसा कितें करुया. तें करल्या बरोबर आमी प्रेसाकूय दिलें आनी आज त्याच माध्यमांतसून बाबा हें कितें घडटा ह्या कारणाक लागून आमी आज कलेक्टराक वचून मेळ्ळे. सगळे जाण फूल बॅरर म्हणटा आमी वचून मेळ्ळे आनी जेन्युअन रिजन आसा तें तांकां सांगलें. पूण एक बरी गजाल म्हणटा ती आमचे कलेक्टर मॅडमीन ते आयकून घेतले ग्रिवेन्सीस ज्यो बाबा अमके अमके आसा. म्हाजे कडेन एक 4-5 येयल्ल्यो अर्जंट आसा त्यो सारक्यो जेन्युअन आसल्यो, म्हणजे तांकां जाय त्यो तेंच्यांनी आज तांकां आमी दिल्यो आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें अश्यो जर केसी आसत जाल्यार तुमी आमचे कडेन हाडून दियात म्हणून विथ प्रूफ. बाबा हाडून दिया, आमी ती कॅन्सल करता. हांव ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतसून की खरेंच तर जेन्युअन केसीस आसा जाल्यार तुमी आमकांय कॉन्टॅक्ट करचो आनी डायरेक्टली वचोन कलेक्टर ऑफिसानूय मेळचें. पर्सनली मेळोन ते तुमी जर दिल्यात लेटर जाल्यार तेंची OC कॉपी आसतली ती तांकां दाखोवची, जेका धाकटी भुरगीं आसा आनी खरीच जेन्युअन तांकां करपाक जावची ना अशाच स्टाफान आमच्या दिवची. ही तुमकां कळकळीची विनंती आसा. आनी एक गजाल की आमी गव्हर्मेंटा कडेन सांगलां की सरकाराक सांगलां की ज्या दिसा आमी इलेक्शन ड्युटी करतले त्या दुसरे दिसा जेंच्यांनी ड्युटी थंय केल्या तांकां दुसरे दिसा आमकां हॉलिडे दिवची अशें आमी एप्लिकेशन सुद्दां दिल्लें आसा आमचें सरकारा कडेन. कित्याक लागून की थोड्या काळान कशें आसता 12 जाता मागीर 1 जाता, केन्ना कितको टायम जाता जायना, दुसरे दिसा परत ऑफिस ड्युटी करपाक शकना. थोड्यांक कशें आसतलें ट्रान्सपोर्ट आसना एवेलेबल, तांकांय ट्रान्सपोर्ट एवेलेबल करून दिवचें ही आमची तांकां मागणी आसा. आमी त्या पद्दतीन लेटर सुद्दां केल्लें आसा.